नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं अक्षता बोडके तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. मुखेल खबरो. म्यानमाराचो प्रदेश भारताच्या सुरक्षा हिताच्या आड वापरपाक मेळचो ना अशें म्यानमाराचे राष्ट्राध्यक्ष यू मिन ऑंग लायंग हांणी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांकां आश्वासन दिलां. सर्वोच्च न्यायालयान नव्यान नेमिल्ले 5 न्यायाधीश आयज सोपूत घेतले. कुशळटाय विकास आनी उद्देजकता मंत्रालयान नवी दिल्लीत इंडिया स्कील एक्सिलरेटर हाचे उंचेल्या पांवड्यावेले परिशदेचें आयोजन केलें. भाजपाचे राष्ट्रीय अध्यक्ष नितीन नाबीन हांणी काल नवी दिल्लीत पक्षाचे वरिश्ठ पदाधिकारी आनी कार्यकर्ते हांचे कडेन बसका घेतली. आतां पुराय खबरो. म्यानमाराचो प्रदेश भारताच्या सुरक्षा हिताच्या आड वापरपाक मेळचो ना अशें म्यानमाराचे राष्ट्राध्यक्ष यू मिन ऑंग लायंग हांणी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांकां आश्वासन दिलां. काल नवी दिल्लीत वेपार, संरक्षण, उर्जा आनी जोडणी ह्या मळार द्विपक्षीय संबंद वाडोवपा खातीर दोनूय फुडाऱ्यांनी व्यापक उलोवणी केली. यू मिन ऑंग लायन भारताच्या 5 दिसांच्या भोंवडेर आसात. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी म्यानमाराच्या सार्वभौमत्व आनी प्रादेशीक अखंडते खातीर भारताचो आदार आसा अशें सांगलें आनी दोनूय वटांनी आपल्या सुरक्षा हिताक दुस्मानपणाच्या कार्यावळी खातीर सार्वभौम प्रदेशाचो गैरवापर आडावपाचें म्हत्व स्पश्ट केलां अशें मिस्री हांणी सांगलां. म्यानमार वटेनच्या ईशान्येक वावुरपी कांय आतंकवादी गटांचो प्रस्न प्रधानमंत्र्यांनी मांडला अशें विदेश वेव्हार सचीव मिश्री हांणी सांगलें. दोनूय वटांनी जाल्ल्या उलोवपांत वेपार आनी अर्थीक संबंद, संरक्षण आनी सुरक्षा संबंदीत प्रस्न, शिमो वेवस्थापन, उदरगत मजत तशेंच प्रादेशीक परिस्थितीचो आस्पाव आशिल्ल्या द्विपक्षीय प्रस्नांचेर भर दिल्लो. दोनूय वटांनी खास करून वेपार आनी गुंतवणूक, भलायकी, शिक्षण, उर्जा, कृत्रीम बुद्धी सारकिल्ल्या गंभीर तंत्रगिन्याच्या मळार सहकार वाडोवपाची इत्सा उक्तायली. राष्ट्रीय सुरक्षा सल्लागार अजीत डोवल हांणी राष्ट्राध्यक्ष लायंग हांचे कडेन द्विपक्षीय संबंदीत मुखेल प्रस्नांचेर चर्चा केली. म्यानमाराच्या फुडाऱ्यां वांगडा जायते मंत्रीमंडळ, मंत्री, वरिश्ठ अधिकारी आनी वेवसायीक फुडारी आशिल्ले उंचेल्या पांवड्यावेले शिश्टमंडळ आसात. म्यानमाराचे राष्ट्राध्यक्ष आयज वेवसायीक आनी उद्देगीक संवाद आनी स्थळ भेटी खातीर मुंबयत पावतले. सर्वोच्च न्यायालयान नव्यान नेमिल्ले 5 न्यायाधीश आयज सोपूत घेतले. भारताचे मुखेल न्यायाधीश सूर्यकांत न्यायाधीशांक पदाचो सोपूत दितले. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांणी भारताच्या मुखेल न्यायाधीशा कडेन सल्लो घेवन सर्वोच्च न्यायालयान 5 नवे न्यायाधीश नेमल्यात. कायदो मंत्रालयान जारी केल्ले अधिसुचोवणे प्रमाण पंजाब आनी हरियाणा उच्च न्यायालयाचे मुखेल न्यायाधीश शील नागू, मुंबय उच्च न्यायालयाचे मुखेल न्यायाधीश चंद्रशेखर, मध्य प्रदेश उच्च न्यायालयाचे मुखेल न्यायाधीश संजीव सचदेव आनी जम्मू काश्मीराचे मुखेल न्यायाधीश आनी लडाख उच्च न्यायालयाचे न्यायाधीश अरुण पल्ली हांकां सर्वोच्च न्यायालयाचे न्यायाधीश म्हणून नेमतले. तशेंच वरिश्ठ वकील वेंकिता सुब्रमणी मोहनाची सर्वोच्च न्यायालयान न्यायाधीश म्हणून नेमणूक जाल्या. कुशळटाय विकास आनी उद्देजकता मंत्रालयान नवी दिल्लीत इंडिया स्कील एक्सिलरेटराचे उंचेल्या पांवड्यावेले परिशदेचें आयोजन केलां. मंत्रालयान संवसारीक अर्थीक माचयेच्या सहकार्यान फ्रॉम इनसायट टू एक्शन क्लोजिंग स्कील गॅप्स फॉर ग्रोथ ह्या विशयांतल्यान तांचें आयोजन केलें. कुशळटाय उदरगत आनी उद्देजकते राज्यमंत्री जयंत चौधरी हांणी ह्या मेळाव्याक मार्गदर्शन करतना कुशळटाय विकास जावपी उद्देगीक मागणी आसल्यार भारताची लोकसंख्या शास्त्रीय बळगें संवसारीक वाडीचो मुखेल चालक जावंक शकता अशें सांगलें. फुडाराक कामगार बळ तयार करप खातीर उद्देग आनी शिक्षणीक मळां मदीं सहकार्याच्या गरजेचेर तांणी भर दिलो. ह्या निमतान ईशान्य प्रदेशाचे शिक्षण आनी उदरगत राज्यमंत्री डॉ. सुकांत मजुमदार हांणी शिक्षण आनी रोजगार क्षमता मदीं खोलायन एकात्मता करपाच्या गरजेचेर भर दिला. नेटान विकसीत जावपी उद्देगांची मागणी पुराय करपा खातीर शिक्षणीक संस्थांनी शिकपी लोकांक संबंदीत कुशळटाय, अनुकूलताय आनी आजीवन शिकपाची मानसिकताय सज्ज करची पडटली अशें तांणी सांगलें. ह्या परिशदेन कामगार बाजारपेठेची मुखेल प्रवृत्ती वळखुवप आनी गंभीर कुशळटायेच्या अंतराक फुडो करपा खातीर भागीदारीची वाडोवपा खातीर भर दिलो. भाजपाचे राष्ट्रीय अध्यक्ष नितीन नाबीन काल नवी दिल्लीत पक्षाचे वरिश्ठ पदाधिकारी आनी कार्यकर्ते हांचे कडेन बसका घेतली. प्रसार माध्यमां कडेन उलयतना पक्षाचे खासदार आनी प्रवक्ते डॉ. संबीत पात्रा हांणी नरेंद्र मोदी सरकाराची 12 वर्सांची सेवा, संघटनात्मक विस्तार आनी समाजांतल्या वेगवेगळ्या वर्गांतल्यान पक्षाची पातळी वाडोवपाचो हेतू आशिल्ल्या फुडाराच्या उपक्रमाचेर भर दिवपी मुखेल तपशील वांट्टले.
सरकार 12 वर्सां पदार्पण करता अशें तांणी सांगलें आनी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या फुडारपणा खाला भारत देशाची प्रगती जावन दरेक क्षेत्रांत उदरगत जायत आसा आनी भारतीय जनता पार्टी आनी NDA हांकां 22 राज्यांनी सरकारांत सेवा दिवपाची संद मेळ्ळ्या अशें पात्रा हांणी सांगलें. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं आयकतात. तुमच्या भोवतणच्या आणि संवसारांतल्या ताज्या घडणुकांच्या म्हायती खातीर आकाशवाणी पणजेच्या म्हादय चॅनलाक मुजरत ट्यून करात. आयकात सकाळी 7:25 आणि सांजवेळा 7:20 कोंकणी प्रादेशीक बुलेटिन. तशेंच सकाळी 8:40 आणि सांजवेळा 6:30 कोंकणी राष्ट्रीय बुलेटिन. एक्सचेर आमकां फॉलो करात. आकाशवाणी न्यूज पणजीचेर. अस्तंत आशियांतल्या चालू भूराजनितीक परिस्थितीक लागून आनी रसद आनी पुरवण साखळीचेर ताच्या अप्रत्यक्ष परिणामाक लागून आव्हानां आसून लेगीत भारतीय रेल्वे कंपनीन अंदू मे म्हयन्यात 14.5 कोटी टन मेरेन म्हाल साध्य केला. फाटल्या वर्साच्या त्याच काळा परस ही 1.3% वाड जाल्या अशें रेल्वे मंत्रालयान सांगलां. लोखंड, धातू, तिखें आनी सारे सयत बरी कामगिरी जाल्ल्यान ही वाड जाली. भारतीय रेल्वेन कोळशाच्या हालचालीक प्राधान्य दिलें आनी उश्णताय वीज प्रकल्पाची गरज भागोवपा खातीर उर्जा सुरक्षा सुनिश्चित करपा खातीर ताच्या संक्रमणाचेर बारीकसाणीन नदर दवरली. मजगतीं अंदू मे म्हयन्यात भारतीय रेल्वेन 61 कोटी परस चड प्रवासी व्हरतले जाल्यार फाटल्या वर्साच्या त्याच काळांत सुमार 59 कोटी प्रवासी व्हेल्या. ही वाड मुखेलपणान बिगर उपनगरीय विभागाक लागून जाल्या. तातूंत 7.4% वाड जाल्या आनी प्रवाशांचो आंकडो 28 कोटींतल्यान 30 कोटी मेरेन वाडला. डिजिटल इंडिया भाशिनी विभागान भाशिनींतल्यान भारताच्या पुराय उद्देगांत आनी अंतर्गत वेपार पर्यावरण प्रणालीत भोवभाशी डिजिटल क्षमता घटमूट करपा खातीर उद्देग आनी अंतर्गत वेपार प्रसार विभाग DPIIT कडेन कबलात केल्या. इलेक्ट्रॉनिक्स आनी IT मंत्रालयान ह्या सहकार्याचो हेतू DPIIT डिजिटल प्लॅटफॉर्मा वरवीं भोवभाशीक प्रवेश, भोवभाशीक शासन आनी भोवभाशी सेवा दिवपाचो प्रसार करपाचो आसा अशें सांगलां. सरकारी म्हायती मेळोवपाक स्टार्टअप आनी उद्देगीक सेवा, धोरण संवाद आनी नागरिकांच्या सहभागान भाशेची आडमेळी उणी करून समावेशक गुंतवणूक पर्यावरण प्रणालीच्या विकासाक हो उपक्रम आदार दितलो. समावेशक, सुलभ आनी AI चालीक लायिल्ल्या डिजिटल शासनाक भारताची लोकसंख्ये प्रमाण मुळावी बांदावळ म्हणून भाशिनीची भुमिका आनीक बळकट जाता. भारताच्या नेबरहूड फर्स्ट, एक्ट ईस्ट आनी महासागर धोरणांत म्यानमार म्हत्वाचो भागीदार आसा अशें राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांणी सांगलें. राष्ट्रपती भवनाक म्यानमाराचे राष्ट्राध्यक्ष यू मिन ऑंग लायन हांकां येवकार दितना राष्ट्रपती मुर्मू हांणी भारत आनी म्यानमार हांचे मदीं शेकड्यांनी वर्सां खोलायेन सांस्कृतीक आनी अध्यात्मीक संबंद आसात अशें सांगलें. भारता कडेन म्यानमाराचे म्हत्वाचे संबंद उजवाडाक हाडून राष्ट्रपती मुर्मू हांणी भारता कडेन शिमो वांटून घेवपी हो एकमेव आशियाई देश आसा अशें सांगलें. म्यानमाराचे राष्ट्राध्यक्ष म्हणून पदभार घेवपा खातीर राष्ट्राध्यक्ष लायन हांकां परबीं दितना राष्ट्रपती मुर्मू हांणी द्विपक्षीय भागीदारी आनीक घटमूट करपा खातीर नव्या सरकारा वांगडा काम करपाची संद भारत देश घेता आनी म्यानमार सरकाराच्या यत्नांक आदार दिवपाक भारत तयार आसा अशें राष्ट्रपती मुर्मू हांणी उक्तायलें. 6 म्हयन्यां पयलीं जाल्लो भारत ओमान व्यापक अर्थीक भागीदारी करार CEPA हाका लागून जाला अशें केंद्रीय वाणिज्य आनी उद्देग मंत्री पियुष गोयल हांणी सांगलां. नवी दिल्लीत प्रसार माध्यमांक मार्गदर्शन करतना गोयल हांणी सेपा हो फकत वेपारी करार न्हय तर सांस्कृतायेच्या विस्वासाचें विधान आसा अशें सांगलें. ही व्यापक कबलात ओमाना कडेन भारताच्या संबंदांत नवी गती जोडटली अशें मंत्री गोयल हांणी स्पश्ट केलें. मंत्र्यांनी म्हायती दितना पयल्या दिसा सावन भारतान ओमानांतल्या भारताच्या 99% परस चड नियाळतीचो आस्पाव आशिल्ल्या ओमानाच्या 98% दर मार्गाचेर शुल्क मुक्त प्रवेश मेळयतलो अशें सांगलें. हो करार लागू जातकच भारताचे कामगार, MSME आनी कापड, खेळां, कपडे उत्पादन, फार्मा आनी वैजकी उपकरणां, मोटारी आनी दर्यांती उत्पादनां अशा वेगवेगळ्या क्षेत्रांतले नियाळदार ओमानी बाजारांतल्या सर्तकांच्या आड प्राधान्य प्रवेशाचेर पावल दवरतले अशें तांणी सांगलें. परतून एक फावट आयच्यो मुखेल खबरो. म्यानमाराचो प्रदेश भारताच्या सुरक्षा हिताच्या आड वापरपाक मेळचो ना अशें म्यानमाराचे राष्ट्राध्यक्ष यू मिन ऑंग लायन हांणी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांकां आश्वासन दिलां.
सर्वोच्च न्यायालयान नव्यान नेमिल्ले 5 न्यायाधीश आयज सोपूत घेतले. कुशळटाय विकास आनी उद्देजकता मंत्रालयान नवी दिल्लीत इंडिया स्कील एक्सिलरेटर हाचे उंचेल्या पांवड्यावेले परिशदेचें आयोजन केलें. भाजपाचे राष्ट्रीय अध्यक्ष नितीन नबीन हांणी काल नवी दिल्लीत पक्षाचे वरिश्ठ पदाधिकारी आनी कार्यकर्ते हांचे कडेन बसका घेतली. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो. मुखावेलें राष्ट्रीय खबरापत्र तुमकां आयज सांजे 6:30 आयकूंक मेळटलें. नमस्कार.